सोशल मिडियाच्या अभ्यास वर्गात आमकां मुद्दम दिसून आयिल्ल्यो नुपूर शर्माजी ह्यो सोशल मिडिया खातीर तामिळनाडू, पॉंडिचेरी, अंदमान निकोबार आनी गोंय खातीर केंद्रान तांकां नियुक्ती केल्ली आसा आनी सगळ्याक ह्या राज्यांनी भोंवून आमच्या सोशल मिडिया जो आमचो सेल आसा ताका प्रशिक्षण दिवन एक बाकीच्यो अन्य गोश्टी ट्रेनींग दिवपा खातीर गोंयांत आयिल्ले आसा. ह्या समयाचेर हांव नुपूर शर्माजीचें स्वागत करता. त्याच बरोबर सहभागी जाल्ले सगळे भारतीय जनता पक्षाचे सोशल मिडियाचे सगळे प्रतिनिधी आनी सगळे प्रेस आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया हेंचें स्वागत करता. आज आमी पळयतात की सोशल मिडियाच्या प्रसारान इतले फुडें पावले आसा. प्रत्येक जाण हो सोशल मिडियाचेर अवलंबून आसा. काल सुद्दां जेन्ना 3:30 3:45 वरांचेर आमच्या सैनिकांनी, आमचे एअर फायटर्स जेन्ना पाकिस्तानान गेले त्या वेळार सुद्दां सगळे निजेर आशिल्ले, कोणाक खबर नाशिल्लें. मागीर कोणाक संवय आसा न्हिदता न्हिदता केन्ना तरी 5 उठून सोशल मिडिया पळोवपाची की सगळ्याच्या बेडरुमान टी व्ही आसताच असो ना. तेन्ना प्रत्येक कार्यकर्त्याक किंवा प्रत्येक नागरिकाक कळ्ळें की भारतान आज पाकिस्तानाचेर तेंचे कॅम्प आसा दहशतवाद्यांचे उद्ध्वस्त केले. आनी आमी पळयतात, हांव केन्नाय सोशल मिडिया वॉट्सएपाचेर खूब आमचे कार्यकर्ते अशे आसा की बाकीच्यो गोश्टी कांय घालना, पूण सकाळी गुड मॉर्निंग आनी गुड नायट हे प्रत्येक जाण घालतात. तें सगळ्यांक आसता, खबरूच आसता, पूण तेजे भितर काही म्हायती मेळची आनीक ह्या हितूंतल्यान मागीर फेसबूक आसूं, ट्विटर आसूं किंवा इंस्टाग्राम आसूं, ह्या हितूंतल्यान सुद्दां आमी खूब कितें पार्टी खातीर करूंक शकता. आनी त्या खातीर आयचो अभ्यास वर्ग आसा हो खऱ्या अर्थान तेजें उद्घाटन जालें.